झर जेजू दिता जिविताची झर जिविताची झर जेजू दिता जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर पवित्रत्म्यातई वाळता जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर आमी जायते वर्सां हांगासर आमी मागण्याक आमी येवन आसा वैमू थोड्यांना शुक्रार येतात थोड्यांना सानोर येतात आनी थोड्यांना दोनूय दिसी येवन आसात पूण सुरवेर आमी हांगासर मागण्याक येतना आनी आतां हांगासर मागण्याक येतना जायत्यो व्यत्यास आसा की ना आसा वैमू सुरवेर असले जिणी आतां आमची ना सुरवेर असले ते खंत बेजारे कश्ट आतां आमचे ना आसूं की पुरो मात न्ही सुरू तुमी हांगासर मागण्याक येतना मतीन जायते सवाल आसले दुबाव आसले जायते कितें म्हणटात क्वेश्चन आसले आसूं की पुरो न्ही गी आतां पवित्र पुस्तका वयच्यान ती आमी आयकतना जायते सवालां उपजातात तुमकां उपजालात गी उपजानात गी उपजाल्यार बरें सवालां उपजाजी आनी पयलीं आमकां उपजालां आसूंक पुरो आतां जायते सवालाक आमकां जापी मेळ्ळा आसूं की पुरो म्हाकाय मस्त सवालां जापी जायते सवालांनी उपजातले मागीर देवाच्या सेवका मार्फत म्हाका तेजी जाप म्हाका मेळटले हांव कोणाक सोदून घेवन वचनातलो मागीर देवाच्या सेवका मार्फत फादर जेरी मार्फत या हेरा भावा मार्फत म्हाका ते सारकी जाप म्हाका मेळटली आतां तुमकां तशें सवालां उपजला आसूंक पुरो आतां ते सवालां जापी पुरो उत्तर आमी येयला आसूंक की पुरो आतां हे सांगचे विशय कितें म्हळ्यार तुमकां आतां ते सड्ड गरजेचें म्हणून बघना पूण कोणाक ते गरजेचें म्हणून बघता गे म्हळ्यार आतां हे साबादनां नवे येवन आसात वैमू तांच्या मतीन ती थोडी सवालां जापी आसता एक कित्याक तशें एक कित्याक अशें म्हण घेवन वैमू तांचे खातीर आतां हें सांगचें आतां सबाजनाचे मतीन एक सवाल येवचे हांगा हॉल कित्याक इगर्ज कित्याक ना मागीर पाद्रा लोभ घालता पूण समोर ती ना म्हणटात ते कित्याक बिस्वाच्या आदीन ना म्हणटात कित्याक हांगा सक्रामेंत दवरतात ते कित्याक मीस भेटतात ते कित्याक पाटी पिंतो दवरला ते कित्याक अशें बायबला प्रकारच तांचे थोडे अशे प्रकार सवाल आसतात ते प्रकार गरजेचे गी ते दवरची गी पाटी हांगा स्टॉल दवरला थंय सिडी विकतात ते कित्याक जेजून जेरुजलेमांत देवळ शुद्ध केले तशें हांगा तशें कशें सारके गी अशें जायते सवाल आयसात थोड्यांनी येवन विचारतात थोड्यांना तुमकां दसले आसूं की पुरो थंय सारकें न्ही हे सारकें न्ही थंय कित्याक वतात ते देवाचे विरोध सता विरोध अशे प्रकार सांगतले आसात वैमू आनी अशें सांगून तांकां एक उद्देश आसा तेजे सांगूंक तांकां एक उद्देश आसा कित्याक कितें उद्देश आसा आसूंक पुरो तुमी हांगा येवचें बंद करेची आनी तांचे हाका वचचें म्हणजे एक उद्देश आसा आसूंक की पुरो आतां पळया हे पुरो संगती हांवें आतां सांगले आतां सक्रामेंत जावं दी या पिंतूर जावं दी कुमगा जावं दी मीस जावं दी आनी कितें जावन दोळ्याक दिसचे खंयचे संगती ते जावं दी हे आसल्यार नासल्यार कितें म्हणजे फरक पडटा गी आनी पळय हे पुरो संगती आमी काडी गेल्यार हे पुरो ल्हानशे संगती आतां पळोवंक गेल्यार हे पुरो आसा पळय आतां फाटल्यान एक वायट वॉश मारला गेले ते पिंतूरच गेले मागीर आसा गी सक्रामेंत भायर हाडिनातलो मागीर सक्रामेंत आसा गी ना आतां पळय तुमच्या घरांनी थंय पळय अशें मागण्याक फादर जेर येयला आसूंक पुरो या हेर भाव येयला ते आसूंक की पुरो तांणी केला सक्रामेंत घेवन येतात गी ना न्ही गी पळय असले पुरो संगती हे पुरो ल्हान संगती जावन आसा कित्याक तुमकां भावार्थ जावन पयस सरोंक सता विरोध वचूंक हे पुरो संगतींनी मोदें हाडून आसात आतां हे पुरो ल्हानशी संगती हे पुरो काडूंक चड वेळ लागना पूण गरजेचें कितें जावन आसा जेजून सांगलें आसा अशी धरून ते भितर सरोंक हर प्रयत्न करा म्हण घेवन कित्याक नासगांवचे वाट रुवन जावन आसा हे पुरो संगती आसा पळय ते आतां आसता नातल्यार कांय फरक पडना पूण अशी धरोट म्हळ्यार कितें एक भावाक आसा पळय एक पथकातां सुटका दिवचें कितले सुलभ जावन आसा सुलभ गी तें ना पूण ते हांगासर जावन आसा एक भयणीक एक पातकाच्या गुलामतान सुटका जोडूंक जाल्यार एक भाव या भयणीक खंतीन आसा बेजारेन आसा दुकान आसा रिणांत आसा दुस्मार्गाचे इजा भोगून आसा देदेस्पोर जाला आकांतांत आसा तांकां कोण भायर काडटात हे वावर हांगासर जावन आसा तांकां हांगातून भायर करचे म्हळ्यार त्या कश्टांतल्यान भायर करचे तांकां जिवीत दिवचें तांकां सुटका दिवची तांकां सत कळीत करचे तांच्या घरांत शांती समाधान हाडोवचें तांच्या घरांत ते एका मनाचे जायशे करचे तांच्या जिवितांत एक संतोष उपजाशे करचे ते वावर हांगासर जावन आसा व्हरतू आतां एकांचे दोळ्याक दिवची संगती आसा पळय आतां भावार्थ म्हळ्यार कितें
दोळ्याक दिसना त्या संगतीचेर आमकां आसा तो थारो वयमू दोळ्याक दिसता त्या संगतीचेर आमी सवालां जापी करून घेवन आमचो भावात धंडोळचें न्हय कित्याक म्हळ्यार हाचे पयलीं जायते जाण आसले पळय सवालां करून भायर गेल्ले आसात आतां थंय बडेचे पळय सवालां करचे पळय आसतात आतां तुमकां एकांची गरजेक पडना कित्याक म्हळ्यार सभा जाणांची हांव पळोवन आसा हे पुरा सवाला पुरा उतरून येयले तुमी जावन आसा आतां हांव हे पुरा उतरून येयला म्हाका कांय फरक पडना आसला रे नातला रे फरक पडना थोड्यांनी सांगलें आसा न्ही की कित्याक हांगा पवित्र स्नान बेबी बॅप्टिजम हांगा बायबलान बरें लागी ल्हान भुरग्यांक पवित्र स्नान दिवचें म्हूण बायबलान बरें लागी जेजून व्हड जाल्या उपरांत नेगी पवित्र स्नान घेतले तर हांवें चिंतूंक लागलो एक दीस न्ही फादर जेरीन ह्या जागेर 3 बिल्डिंगां उबारला वयमू आनी मात्र न्ही पाद्रा पयलीं सांगलें आसा हाचे पयले 4 की 5 जाग्यार रेतीर मंदिर उबारले आसा म्हणून हांवें चिंतलें पाद्रा बाकी एक 100 फीट टँकी उबारून कसतले की म्हूण चिंतचें एक 100 फीट टँकी उबारून तांकां एक 4 फीट उदक घालून कोणाक एकल्याक रावंक अशें बुडून कशें कश्ट जाले की म्हळ्यार हे काम हे पर सुलभ वयचें कोणानी करयत आतां एक टँकीन दुसोन एकल्याक बुडोवन काडले तो नितळ जालो की ताचो आत्म बचाव जालो की त्या वरी नितळ जातात की जिसून कितें सांगलें तुमी जाल्यार हांव तुमचे गेले उलयला ते उतरा वरी तुमी नितळ जाला म्हूण सांगल्यार खंयचे उदका वरी न्ही तुमी उदकां बुडून वयल्यार कोणी नितळ जायनात ह्या उदकां बुडून वयल्या वरी तुमचो आत्मय बचाव जायना तुवें आतां पवित्र स्नान घेतलें तुवें हांगासरच येचें म्हूण थोड्या जाणां आडयतले आसात आतां म्हाका हे कांय प्रॉब्लम ना म्हाका कोण एकलो क्रिस्त असो आसा जाल्यार या भावर्ती आसा जाल्यार ते सांगता रावून घेवन सतनानी आत्म्या मागणें करून म्हाका कांय प्रॉब्लम ना तुम सभा जाणांक प्रॉब्लम आसा तर हांगा केल्यार सैतानाची पुजा जावन आसा गी या मंत्र अशें कितें आसात गी या देवसराक ऊंस उबारून आसात गी कितें अर्थ जावन आसा कोणाक आमी ऊंस उबारून आसा कोणाक आमी वोट करना आसा त्या भावान सांगलें न्ही की आमचे कश्ट दूख आमी सासव बरी करची आनी जेजूक आमी ऊंस उबारची म्हणून वय मू ते काम हांगासर जावन आसा आनी असले काम करतना पळय कोण त्या आत्म्यान भरला पळय ते हांगासर येतात खंडी जावन येतात तांकां खंयची सावल येना खंयची जाप येना काही दुबाव येना ते कित्याक हे कित्याक काही फरक पडना तेन्ना हांगासर येवन जिवी जोड आसात आतां तुमी बी ते जिवी जोडूंक येयल्ल्या मदली जावन आसा त्या देखून देवाक हांव अर्घ येता एका कुरड्यान आनी एका कुरड्याक वाट व्हरूंक जाता गी दोग जाण कुरडे आमी चिंत्या आनी एकल्याक वाट व्हरूंक जाता गी वेल्यार काला येता एक खणयेन पडटा वय मू ह्या खंयच्यानी खांब्याक वचून आदलातात पळया दोग जाणां मदल्यांत एकल्याक दिश्ट सारके आसा आनी एकलो कुरडो एकल्याक दिश्ट सारके आसा आनी एकल्याक दोळे सारके दिसता आनी एकलो कुरडो ताणें ताका वाट वरयत गी वरयत वय मू ताका दिश्ट आसा वरयत चिंत्या दोगांकी सारकी दिश्टा दोगांकी सारके दिसता त्या वेळा एकल्या आनी एकल्याक वाट वरची गरज आसा की गरज ना वय मग ताकाय दोळे दिसता हाकाय दोळे दिसता वाट वरची गरज आसना दोगांकी सारकी दिसता पळया आतां दोगां मदें वाट वरची गरज ना पूण एकलो आनी एकल्याक येवन विचारता म्हाका एक अमकेल्या एक जाग्याक वचची एक एड्रेस म्हाका सांग म्हूण सांगता ह्या भावान ताका ते एड्रेस सांगले म्हूण चिंत्या अशें सायडान सांगले सांगचे पयले ताका ते एड्रेस कळीत आसा जी घेना तो जागो कशें वयचें म्हूण कळीत आसा घेना कळीत नातला कितें जाता तुका वाट कळीत नासतना हेराक लागून तूं वाट दाखोवंक वयता जाल्यार ते भारी एक रिस्क जावन आसा बारीक कश्ट जावन आसा कित्याक म्हळ्यार जायते जाणां तांकां वाट कळीत नासतना हेरांक वाट दाखयतात आनी तेणी खंय वचचें थंय ताणें पावनात हे आत्मीक जिवितांत तशें जाता एकल्याक वाट कळीत नासतना तो वाट दाखोवंक वयता जाल्यार कोण तो ताजें उतर आयकूंक वयता पळय खंडी जावन खणयेन पडटा आनी आपूण ओडटलो खणयेंत पडटास त्या देखून एक कुरड्यान आनी एका कुरड्याक वाट व्हरूंक जायना म्हूण सांगल्यार अर्थ कितें आत्मीक जिवितांत तुका सारकी दिश्ट नासल्यार आनी एकल्याक तुमी वाट व्हरूंक जायना आतां पळया आतां एकल्याक कशें सांगचें एकलो कुरडो गी एकल्याक सारकें दिश्ट दिसता गी एकलो सारको गी एकलो फटकिरो प्रवाद गी एकलो कुरडो गी कशें सांगचें बेश्टें म्हणजे कोणाक म्हणजे बोट जखला जाता की तो कुरडो ताका सारकें दिसना तो फटकिरो म्हण सांगला जाता की एक सांगूंक की एक आमकां एक साहित्य आसा जी ह्या माध्यम आसा जी वय मू आतां धाकल्याक सांगचें जाल्यार तुमी एक शॉपाक गेला म्हूण चिंत्या थंय शॉपाक वचून घेवन 1 किलो कितें मुसंबी ऑर्डर केले ताका सांगलें 1 किलो मुसंबी दी सायबा म्हणलें ताणें 1-2-3 मुसंबी एक थैलीन घाले आनी धाडल्या घेवन वच म्हूण सांगतात तुमी हाडटात गी या पयशे दितात गी कित्याक दिनात कित्याक ते जोखूंक ना वय मू ते जोक जाला गी तो बेश्टे एक 4-5 इंसल्यांनी दिले 1 किलो आसा वच म्हूण सांगलें घेतले की कितले म्हूण कळीत ना आनी दितले की कितले म्हूण कळीत ना तसलो वेव्हार आमी करिना वय मू हर एक माध्यम आसूंक जायची देखून ते जोगचें एक मिशन आसा ताका कडेन म्हूण सांगतात ताजे एक कडेन 1 किलो फातर दवरतात आनी कडेन ते कितें मोसंबी गी एपलां दवरतात समा इक्वल जाल्या टायमार 1 किलो जालें म्हूण घेवन धाड दिता वय मू त्याच प्रकार ह्या आत्मीय संगतीनी एकलो सारकें उलयता गी सारकें उलयना गी सत गी फट गी म्हूण दाखोवन दिवंक
जावन आसा देवाचे उतार ते माध्यम जावन आसा. देवाच्या उतरा वरवीं तो जे कितें उलयताला तें सत जावन आसा. देवाचे उतर कितें हांव उलयता जाल्यार म्हजें काल्पनीक जावन आसा, म्हजें चिंत जावन आसा. आनी ह्या वरी हांव कोणाक म्हण एक वाट दाखयता जाल्यार खंडीत जावन हांव एक कितें म्हणटात कुर्डो फुडारी हांव जावन आसा. एकलो दिश्टनातलो एक कुर्डो फुडारी हांव जाता. एका देवाच्या उतरा भायर हांव म्हजेच चिंतमानी कितें म्हणी उलयता जाल्यार कुर्डो फुडारी जावन आसा. तांकां म्हणटा जेजू सांगता तुमी कुर्डे फुडारी म्हूण सांगता. कित्याक तुमकांय दिश्ट ना आनी तुमी कोणाक वाट दाखयता पळय तांकां बी दिश्ट ना म्हूण सांगता. आतां हे पवित्र पुस्तकांत आनी असले कितें करतात की म्हळ्यार तांकां सारकी कळीत नासतना देवाच्या उतराची अकमानीत हडबडी जाता. तांकां देवाच्या उतराची जाणव येना, देवाची वळख येना, देखूनच तांणी तांचेच चिंतमानी कितें म्हण उलयतना देवाच्या उतराची अकमानीत जाता. एक उतर आमी आयकुया. तिमोथीक बरयल्ले दुसरें पत्र अवसर 4 आनी वळ 7 आनी 8 कितें सांगता. 2 तिमोथी चॅप्टर 4 वर्स 6 to 8 कितें सांगता. हांव आतां म्हाका बली कसो भेटोवचे स्थितीर पावला. हांवें वेच्यो वेळ लागीं पावला. म्हजें झूज हांव बरें झुजलां. शेवट पर्यंत म्हजी धांव हांव धांवला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. म्हजो भावार्थ हांवें सांबाळला. मागीर आतां नितीवंतपणाचो मुकूट म्हाका तयार दवरलेलो आसा. हो मुकूट नितीचो मुन्सिबीदार म्हणटात तो सोमी त्या निमाण्या दिसा म्हाका दितलो. हे उतर आमी जायते फावटी आमी आयकलां आनी आमकां कळीत आसा हे उतर कोणाक सांगले, कोणाक सांगले, कारण आमकां कळीत आसा. वैमू सांग पावलन आपल्या निमाण्या दिसांनी आपल्या मोगाच्या पुताक भावार्था वरवीं जाल्लो पूत तिमोथीक सांगले ते उतर जावन आसा. हांव म्हजे भावार्थाची धांव हांव धांवला, भावार्थाचें झूज हांव झुजलां. आतां हांव तयार आसा आनी ते नित्यपणाचे मुको जोडूंक हांव तयार आसा म्हणून धैर्यान तो सांगता. अशें सांगूंक ताका एक धैर्य आसा, एक भावार्थ आसा. कित्याक म्हळ्यार हाचे पयलीं ताची जिणी कशी आसली पावलाची. वय जेजू खातीर कितलो वावर ताणें केले. जेजूच्या शिसा मदलो एकलो न्हय तरी, त्या 12 जाणां धर्मदुता मदलो एकलो न्हय तरी त्या धर्मदुता प्रास चड वावरलो एक शीस ह्या धर्मदुतो जावन आसा. जेजू पासून जायते कश्ट आनी सोंसला, मात न्हय देवाच्या राज्या पासून कितले बडे बंदिवनांत तो गेला, कितले बडे मार ताणें खेळा. एक जाग्यार वतलो, थंय सुवार्थ दितलो, जायत्या भावार्थांक तो एकठांय करतलो, तांच्या मदेगात थोडे प्रावद्यांक तो उबे करतलो, शिकोणदारांक तो उबे करतलो, मात्र न्हय तांकां सलोन व्हरून गोवळ्यांक तो उबे करतलो. मागीर ते जाल्या उपरांत आनीक गांवांक वयतलो, थंय सभा जाणांक देवाच्या देवन भावार्थी करतलो. तांकां बी आनी कोण प्रावादी गी, तांकां गवळी गी, तांकां मुखेल पडून व्हरतले कोंबडी कोणा म्हण तो विंचतलो. मागीर आनीक जाग्यार वयतलो. अशेंच करून सुमार 14 कितें पवित्र सभा ताणें उबारला म्हणून चरित्र सांगता. पवित्र पुस्तकांत नातलें चरित्राचें सांगता. सुमार लागीं लागीं 14 कितें पवित्र सभा ताणें उबारला म्हणून. आनी हाजे मदें थोडे कडेन तो शिकोवन दिवंक वेतालो जाल्यार एक जागो आहलो, बेरेया म्हणलें एक प्रांत आसले, थंयसर तो शिकोवन दिवंक गेल्ल्या टायमार थंयच्या लोकांनी आसा पळय तेजें उतर तितलें सुलभेन स्विकार करुना. तें उतर आसा गी ना गे म्हणून सारकें ताणें तपासणी करून पळयलें म्हणून सांगता देवाचें उतर. धर्मदुताची कृत्या अवसर 17 आनी वळ 10 आनी 11 कितें सांगता. ॲक्ट चॅप्टर 17 वर्स 10 to 11 कितें सांगता. भावांनी मेळून कांय गळाय करिनासतना पावलाक आनी सेलासाक रातारात बेरेयाक धाडले. बेरेयाक धाडले. थंय पावतस ते जुदेवांच्या सिनोगोगाक गेले. हांगाचे जुदेव तेसलोनिकाच्या जुदेवां प्रास चड विशाल मनाचे जाल्ल्या निमती देवाचे उतर तांणी व्हड आतुरायेन घेतले. पळय देवाचे ताणें व्हड आतुरायेन घेतले म्हूण सांगतात. कित्याक ताणें चड आतुरायेन घेतले ताका कारणे आसा. कित्याक म्हळ्यार जे कितें सांव पावलो शिकयतलो या तिमोथी तांकां शिकयतलो ते आसा गी ना गे म्हणून पवित्र पुस्तकांत ताणें सोदना करतले म्हणटा मुखार वास. ते सांगतात तें खरें म्हूण पळोवचे खातीर ते दिसपडते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करतले. दिसपडते पवित्र पुस्तकाची तपासणी करतले. बेश्टेच हो पाऊल गी ताणें आजापा केला, ताणें विस्मिता केला, ताणें जायते कडेन पवित्र सभा उबारला, देवाचो एकलो श्रेश्ठ एक सेवक तो जावन आसा म्हणून बेश्टे कितें तो सांगतलो ते आयकनातले. आ सभा जाणां हांगासरच चुकून पडटे आसात. ते आसा गी ना गे सारकी तपासणी करिनात. कोण कितें सांगता म्हणून ते आयकूंक ते सत म्हण पातयो घेवन जिवन आसात आज वरेकी. त्या देखूनच असले मनीस कुर्ड्या फुडारांच्या हाताखाल पडून घेवन कश्ट नासत, तांचे कश्ट परिहार जायना, या आकांती पयस आसना, या तांच्या जिवितांत कसलेच बरेपण जावन येते ना. कित्याक म्हळ्यार जे कितें ताणें उतर दिलें सारकें गे न्हय गे म्हणून ताणें पवित्र पुस्तकाची तपासणी करिनात. हांगा बेरेयान पळया कितलो व्हडलो सेवक तो जावन आसलो, कितले आजापा केल्ले आनी मात जिवच्या जेजू खातीर कितले बरें ताणें तो बंदिवनाक गेल्लो, कितले कश्ट ताणें
कश्ट ताणें सोंसले. येदो व्हडलो सेवक तो जाला रे, ताजे उतर तितले सरलिसाय ताणें घेनातले. आमचे पयले आमकां आसूंक जाय जी तो उतर दिता सारकें घे न्हय घे म्हूण घेवन पवित्र पुस्तकांत आसा घे म्हूण घेवन आमी सारकी तपासणी करून पळोवंक जाय जी बेऱ्याचे लोकां बरी. आनी आजकाल हे जावन वयतना मात्र न्ही कोण पळय उतर दितात पळय तांकां बी तो सुवातेचो उजवाड लाभूंक ना देखून असो हेरांक कितें दिवंक सकानात. 6 जाणांक आसा पळय तांकांच तो उजवाड मेळूं ना जाल्यार, तांकांच तो खात्री जावंक ना जाल्यार, तांकांच ते सत उगडावप जावं जाल्यार हेरांक ताणें कशें दिवचें. आनी असो सुवातेचो उजवाड पळयनाय म्हूण घेवन सैतानान तांची अविश्वासी मोती कोडे केल्या म्हूण सांगता. 2 कोरिंथियन चॅप्टर 4:4 कितें सांगता. कोरिंथकारांक बरयलें पत्र 4 आनी 4 कितें सांगता. सुवार्तेचो उजवाड तांणी पळयनाये म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. हां, सुवातेचो उजवाड पळयनाय म्हूण घेवन ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांचे अविश्वासी मोती कोडे केला देखून हेरांकी तांणी ते सत प्रगट करूंक ते सकनात, हेरांकी सुवात दिवंक तांणी सकनात. आनी हांचे काल कोण परत सांपडून गेल्यात ते सक्कडी त्या उजवाड देखूंक तांणी सकनात. आजकाल अशें जावन आसा देखून जे कितें उतर ते आसा की ना घेवन पयलीं आमी त्या उतरांत आसा की ना घेवन सारकी आमी पळोवंक जाय जी तपासणी करूंक जाय जी. मात्र न्ही आतां हांवें सुरू सांगलें देवाची उतराची खेळकोळा बी जावन आसा जायते कडेन. आतां पळया साबार तेंपा पयलीं हांवें ते दाखलो दिल्ले. एक भाव आसलो मस्त पियेतालो आनी हो पिवन चरणी पडटलो. मागणें ना, रजार ना, इगर्ज ना, कांय ना, खंयचे घेनातलो तो, खंयच्या मागण्यांचे अंत सावळीत ताचे घर घेनातले. पूण पळया तो निमाणे सरल्या वेळार ताका इगर्जेन धाडल्या वेळार आनी त्या ह्या जाकान उबे रावन घेवन ओम सो भाव तुजे झूज धांवला, भाव तुजे झूज तो झुजला आनी ताका आतां ताजो आत्मो नितळ जाला, तो सर्गाक तो पावला, ताका नितळचे ते भाग सोम्यान तयार करून दवरला. हे उतर कशें, हे उतर जे आत्मान जावना गी, तो साव पावचे जिणी तो जिये लागी, कोणाक हे उतर सांगीत गी. आनी हे उतर हांवें मात्र एक पिढी एंटर बद्दल सांगलें तुमकां उडास आसा की तांच्याच वाड्यान देखलो अशें एक जाल्लें घडीत म्हूण घेवन. सो थोडे तेंप पयलें आनी ताणें बी सांगलां तांच्या गांवांत तशें जालें. आजकाल ते एक काय म्हणटात एक ट्रेंड जावन गेला. सक्कड एकलो सांगता आनी एकलोय सांगता, कोणाकय सांगता, भावार्थ नातल्याकय सांगता, देवाची वळख नातल्यांकी सांगता. आनी कित्याक हांव हे खंडन करता गे म्हूण सांगल्यार कित्याक म्हणल्यार तसो भाव जिवंत आसतना केन्ना म्हणून देवाची उतर दिल्लें आसा की त्या भावाक, त्या भावाचे ह्या भयणीचे आत्म बचाव करून कितें वावर केल्ले आसा गी, देवाची वळख दिल्ली आसा गी, हे सत उगडप केल्ले आसा गी, तांच्या घरांत कितें म्हणजे शांती समाधान येवन तेमगे मागणे केल्ले आसा की. तो जिवंत आसा पर्यंत केन्ना देवाचें उतर दिल्लें ना, ताका बचाव करूंक पळयलें ना, या ताका नितळ करूंक पळयलें ना. मेल्ल्या उपरांत येतेक उतर सांगूंक घेना तो नितळ जाला, तो आतां सर्गाक पावला म्हूण सांगला कळ्ळें जालें गी. आनी असले उतरां सांगूंक घेना आमी हेरांक कितें कशी आमी देख दिवन आसा, अशें उतरां सांगूंक घेना हेरांक आमी कसले देख दिवन आमी आसा. कित्याक म्हण चिंत्या आतां थोडे लोक आसतात ताणें मिसाकान एक खंयच्याकय वचनात, मोरनाक एक सुखान आसतना येतात. हांवें थोड्यांक पळयलां मोरनाक ते खंडीत येतात. निमाणे एक पडी दिश्ट लाया म्हण घेना ते एक आसता न्ही गी तांकां निमाणे एक दिश्ट लाया घरा वचूंक पुरसत म्हणून आसूंक प्रसिद्ध इगर्ज येवन घेना पेट एक पळोवन घेना मागीर एक फोंडाक एक माती घालून येतात. आनी थोड्यां पात्रांव सांगलें बरी म्हाका रातयेन दोशी नजो येवंक म्हाका मेळूंक येवना आनी राती दोशी नजो म्हण घेवन थोड्यान वचून घेवन माती घालून येतले आसात. मोरनाक म्हण घेवन थोड्यान येतले आसात, पयले पटी इगर्जेक येतले आसात. तांकां पुरा हे उतर सांगतना ताणें कितें चिंतात, तांकां कसली देख दिले. हो भाव आतां सारका पावला न्ही, म्हाका कितें कश्ट आसा, ताणें केल्ले तितले पताक हांवें केला गी, ताणें पियेले तितले हांव पियेला गी. तांकां बी आमी कसली देख दिल्या बरी जालें. देवाची वळख तांकां दिवंक नाका. निमाणे घडये एक उतार सांगूंक घेवन तांचो आत्म बचाव जाले म्हण घेवन आनी ह्या वरे आत्म बचाव जाता गी. कोणाचे एक पेटेक अशें घेवन घेवन उदक शेणयल्या कुडलें या बेजमेत केल्ल्या बरी, या हप्ते मीस, म्हयने मीस, वार्सा मीस, या आल्मा मीस केल्ल्या वरवीं ह्या वरी कोणासून आत्म बचाव जाता गी. जेजून कितें सांगलां, म्हजे मारिफत गेल्या शिवाय कोणाकय बापासाची वचूंक जायना म्हूण सांगता. जोन सो वांजेला वचून 14 आनी 6 कितें सांगता. जॉन चॅप्टर 14:6 कितें सांगता. जेजून ताका जाप दिली, हांवच तो वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफत गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासाची वचूंक जायना. म्हजे मारिफत गेल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासाची वचूंक जायना. आजकाल सभी भगवान एक है, सभी मार्ग एक है. कोणाक कितें सांगलें रे, जेजू हांगा स्पश्ट सांगता म्हजे मारिफत गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापासाची वचूंक जायना. आतां जेजू मारिफत वेचें म्हळ्यार कितें, जेजू मारिफत वेचें म्हळ्यार कितें, जेजूची जिणी कशी आसली,
जेजस सांगता लुकासो वांजेल अवसर 9 आनी 23 कितें सांगता. लूक चॅप्टर 9 वर्स 23 कितें सांगता आमी आयकुया. लुकासो वांजेल अवसर 9 आनी 23 कितें सांगता. जेजूचे जिणे कशे असले, आपणाचो पाटलो कशें म्हळ्यार कितें म्हणून सारकें आमी आयकुया कितें सांगता जेजू. उपरांत समेस्त लागीं उलोवन तो म्हणालो, कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता कोणी जर म्हजो पाटलाव जेजूचो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं, आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं. खरेंच मात कुरीस घेवन घरा घरा वचून म्हणून सांगता वैमू. घरा घरा वचून कुरीस दवरा, कुर्साची वाट करा. म्हाका त्या 2000 वर्सां पयलीं रोमाच्या शिपायानी म्हाका निंदा केला, अपमान केला, ते पावूना. आतां तुमी इल्ले अपमान करा, म्हजे इल्ले निंदा करा, म्हाका इल्ले खेळकुरा करा. त्या 2000 वर्सां पयलीं फारीजावांनी शास्त्रीन केल्ले पावना म्हणून आतां आमी ताका परत्यान कुर्सार मारूंक या ताका अपमान करूंक आमी सुटले. हांव जायते रंग करना आसा. वय घेता सांगता की म्हजो पाटला करचें म्हणल्यार कुर्साची वाट करची की या कुरिसाण दवरची की. जिवंत जाल्ला जेजो परत्यान कुर्सा जाता आनी आमी सांगता आमी कोण करिना तांकां सांगता आड वाट्याक गेलात, फटकेरे प्रवादी आनी कितें फटकेरे साबा म्हणून आरोप लायतात. जेजो पाटला करचें म्हळ्यार अशें की कितें परत्यान आमी आयकुया. जो म्हजो पाटलो करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार पहिले करून आपणाकच तो इन्कार करू. आपणाची खुशी कितें, आपणाचे कितें फॅशन कितें, आपणाचे दाबाजो कितें, आपणाचे फंक्शनां कितें, आपणाची कितें खुशी खंयसर वसाची खायचे पियेचे गम्मत मारेची. आतां एक जालें आतां लॅक घालना आसा जालें कश्टान एक 30 दीस गेले आनी एक 10 दीस उरले या आनीक 6 दीस 7 दीस उरले. लाग घालना आसा जाता कितल्यो गिती एक काबार जाता आनी परत्यान आमचो दाबाजो सुरू जाता गी म्हूण घेवन. जे सांगता आपणाकच तो इन्कार करून दी म्हणून सांगता. आपणाचो इन्कार करून दी, आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं दिसान दीस उखलून घेवन दी म्हणून सांगता. उतरां समजता मू. दिसान दीस म्हणून सांगल्यार खाली हो वेळ तो वेळ म्हणून आसा की हर एक दीस म्हणल्यार बरी जेजो खातीर आमी कुरीस होवंक आमी तयार आसाची. हर एक दीस म्हणल्यार बरी आमी आमकांच आमी इन्कार करूंक तयार आसाची. जेजोनी सांगलें आसा माथ्याचो वांजेला वचून 5 आनी 11 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 11 कितें सांगता. म्हजे पासून कितें सकट तुमकां सोंसूं मेळटलें म्हणून सांगता पळया. म्हजे पासत तुमकां अपमान सोसूंक, म्हजे पासून अपमान सोसूंक, दगधणी भोगोवंक आनी सर तरांची घडपां करून तुमचेर आड उलयतात ते आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितले भागी. हे सकट तुमकां आयकूंक मेळटा की कोणाय मेळटा की अशें आयकूंक मेळटा की हो मेळटा की देवाक अर्घा तुमकां मेळटा जाल्यार कित्याक तुमी भागी जावन आसात. तुमी जावन आसात दिसान दीस तुमी कुरीस व्हांवन जेजूच्या पाटलांत तुमी वचून आसात. म्हाका मेळटे आसात देखून सांग तुमकां दिसता तुमकां मेळटा घे म्हूण घेवन. दिसान दीस कुरीस व्हांवन घेवन म्हज्या पासून अपमान भोगोवंक, निंदा भोगोवंक आनी कितें खेळकुळा दगदणी तुमकां मेळटा जाल्यार. आनी जेजून आनी कडेन सांगलें आसा जो कोण तुमचो द्वेश करतलो चिंतून पळया, पयलीं ताणें म्हजो द्वेश करा म्हूण चिंतून पळया म्हूण सांगता. तुमकां ताणें सैतान म्हूण सांगलें जाल्यार घरचे येजमानाकच ताणें बेलजेबल म्हूण सांगला जेजून आसा. आनी हे सगळें तुमकां मेळटा जाल्यार तुमी निजायकी जेजूचो पाटलाव करनासात. आनी ह्या वरी गेल्यार मात तुमी सर्गीचे वाट तुमी जोडूंक शकतात. न्ही खंयची कुर्सा वाट करून घेवन ना काय कितें म्हणी कोणा येवन घेवन तुमचेर कितें शेणायल्या वरवीं या खंयचे म्हणे उतार दिवन घेवन तुजो आत्मा बच्चा जाला म्हण सांगल्या वरवीं या मिसा बेटाल्या वरवीं असले जिणी बदला बसो एक गुर्त दिसून येयची. हे दिसून येयची जेजूचो म्हजो पाटलाव करा म्हूण सांगला. खंयचे म्हणे लोकांचो पाटलाव करा म्हूण सांगला की म्हजो एकलो मोगाचो शीस आसा जुवांचो पाटलाव करा या पेद्रोचो पाटलाव करा या सांपाचो पाटलाव करा म्हणून. मात्र न्ही आतां पळया आतां आदल्या पर्यंत तुमी ज्या वेळी सांगले ताचे पयले 6 जाणांनी सांगले आसात. पयलो हांव कसो जावन आसलो, कितें जावन आसलो, खंयचे खंयचे पातकांत आमी आसले. आज ते पातकांत आमी भायर येयलात घेना. जायते जाणांनी उक्त्या साक्स दिले घेना. आतां साक्स म्हणटना तशी आसूंक जाय कशें पळय सामारीची स्त्री पळय धांवली पळया कोळसो सोण घेवन जेजो सोण घेवन कशें धांवली पळया साक्स दिवंक. आनी तिजे साक्स आयकूंक घेवन सगळो समारेचो लोकच जेजो सोदूंक येता पळय. साक्स म्हळ्यार तशी आसूंक जायची. एक जिणी बदला पासून एक गुर्त दिसून येवंक जायची. जिणी बदला पासून संदेश जावंक जायची. आनी एकल्याक ती साक्स आयकूंक घेवन हांवें ते बदलावन जोडीचे म्हणून घेवन तांकां ते भोगूंक जायची. निजा की तुमकां ते वापर नाही ते घडीत सारकें कळीत आसा जाल्यार ती सामारीची स्त्री दनपरा टायमार ती उदक हाडूंक वयतले वयमू दनपराच्या वेळार कोणी नातल्या वेळार. कित्याक म्हणटा तेजे पयलेच तेजें नांव पाड जाल्लें. सभा लोकांक कळयतलें तिजी जिणी कशी आसा म्हणून. गुपीत म्हळ्यार बरें लिपून लिपून म्हळ्यार बरें ती येताली. आनी केन्ना ती जेजूक मेळ्ळी गुपीत येवनचे लिपून लिपून येवनचे ताका गरज नासले धैर्यान ती येवन सांगता वय हांवें एका टायमार पाता कादारला, एका टायमार वायट हांवें केला, एका टायमार हांवें केला आसतना हांव करिना म्हण घेवन. कसले बदलावण येयली पळया. असले जिणी बदलावपाचे संदेश आमकां आयकूंक मेळाजी. आनी केन्नाय जाता केन्नाय देवाची तर आमी स्विकार करता ते आमी
स्वीकार करता त्या झाडां मात जाता आनी त्या वरवीं मात्र आमी देवाक आमी महिमा दिवंक शकता. ती वळ परतून आमी आयकुया. हांवें केला ते सक्कड ताणें म्हाका सांगलें म्हूण ते स्त्रियेन म्हणलें आयकून त्या शारांतल्या सबार समार्या घरांनी जेजूक सतमानलो. पळया तिजे साक्ष ऐकून कितले लोक पळया जेजूक वळखूंचे एक संदर्भ मेळ्ळो. पळया मात्र न्ही खाली सामारीची स्त्री मात्र न्ही धर्मदूताच्या काळार बी जायते लोक आपणाचे पातकां कशें उसारून सांगतात. पळया ॲक्ट चॅप्टर 19 वर्स 18 to 19 कितें सांगता. अपुस्तलांची कृत्या अवसर 19 आनी वळ 18 to 19 कितें सांगता. सतमंतल्या मदले सबार जण मुखार आयले आनी आपली आदली कर्तवां उक्ती उसारून सांगूंक लागले. पळया आदली कर्तव्य कशें उक्त्यान तेणी परगट उसारूंक लागले. पळया कित्याक म्हळ्यार तांणी पाताक तेणी सांडले त्या देखून असो. आ सभा जाणांक आसा पळय पतकां सांडूंक नाका देखून उक्त्यान ते उसारूंक नाका. पळया वैगीन वैगी म्हण घेवन जायते कडेन पातकां गुपीत सांगतात. वय मू आमी सांगता कुमसार म्हण घेवन कितें कुमसार कित्याक गुपीत जालें तें आसा. कित्याक आनीक पटी हे पातकां करतात सद्या ही आयक आनीक पटी आनी करना आनी परतें गुटांनी हांव सांगता सोडूंक ती तयार आसनात. निजाय कितें पातकां सांगता जाल्यार उक्त्यान ताणें सांगतात. कित्याक एका काळार हांवें केला कित्याक ते एक साक्षी वरवीं आनीकल्याची जिणी बदलूंक साध्य आसा की ना. आतां ह्यो भाव बदलला ती भयण बदलला तर कितें म्हाका कित्याक बदलूंक ना जमूंक न्ही न्हू. आतां सभा जाणांक आतां फादर जरी एक देख जाला आसूंक की पुरो न्ही गी सभा जाणांक देख जालात निजाय की देवाचेर आयकून आयकून तेणे कितले खालते जालात कितले न्ही बदलला. तेंचे एक तोंडार एक कसो एक परजड आसा उजवाड आसा तो उजवाड हांवें जोडचे म्हणजे सभाचे मते घेता घेना त्या देखून सांगचे. ते पातकां आमी उक्त्यान उसरल्या वेळार मात्र देवाचे तरी सांगता. पळया नेहमेचो बूक अवसर 9 आनी वळ 2 कितें सांगता. हांगासरी पळया आपणाची पातकां कशें उक्त्यान ताणें उसरतात. नेहमिया चॅप्टर 9 वर्स 2 कितें सांगता. सूर विदेशांत हांवन वेगळी सरलेली ती उबी रावली आनी आपली पातकां आपल्या पुर्वजांचे अपराध ताणी उसारून सांगले. आपली पातकां मात्र न्ही आपल्या पुर्वजांची पातकां बी उक्त्यान ताणें उसरूंक सांगले म्हूण सांगता. पयलीं आपणाचे पातकाचे बॉक्सांनी ताणें जोडले आनी मागीर ताणें नव्या जिवित ताणें मेळ दवरले. आज पातकां विशयांत उलोवंक नाका पातकां विशयांत आयकूंक नाका कित्याक जिणी बदलूंक नाका अशें जावन गेलां. आनी पातकां उक्त्यान उसरी जेवण घेवन देवाचे तरच सांगता. जाकोबसचे पत्र अवसर 5 आनी वळ 16 कितें सांगता. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16 कितें सांगता. पातकां केन्ना गुपीत सांगचें न्ही उक्त्यान सांगिचें म्हूण सांगता. जेम्स चॅप्टर 5 वर्स 16 देखून तुमची पातकां एकामेका उसारन सांगा आनी एकामेका पासत मागा. पळय एकामेका पासत मागा म्हूण सांगता एकामेका उसारून सांगा म्हूण सांगता. तुमकां त्या पातकां भायर येवंक जायना जाल्यार एकामेका पासत तुमी मागा म्हूण सांगतात. कोणा थंय कितें म्हणजे अस्कतपण आसा उणेपण आसा एकामेका उसारून सांगा म्हजे पासत मागा म्हूण सबादान सांगताले आसात. ब्रदरांक सांगला म्हजे पासत माग म्हणजे थंय एक अस्कत काय आसा. कित्याक म्हळ्यार थंय कितें जाता म्हळ्यार आमचे मागण्या वरें जायना जाल्यार हेरांचे मागण्या वरें ते देव मागणे ते आयकता. कित्याक तांचे मारिफत ते मागण्याचे प्रतिफळ येवंक आसता. जायते बरें जावंक पुरो याजाका वरवीं या हेर शिकोणदारा वरवीं या हेर जायते जाणांक ते एक देणें आसता. विणवणेकाचे देणें आसा थोड्यांक मागचे देणें आसा. ताणें मागल्या टायमार ते जाता जायना म्हण न्ही ताणें मागतना जायना आसूंक पुरो त्या देखून सांगता तुमच्या सांगतांच्या मनां एक जायचें म्हण देखूनच एका काळार आमी पातकी जावन आसता ती आमी उक्त्यान सांगल्या वेळार कोण ते सांगूंक शकता कोण ते निजाय की ते पातकाक पाठ करता ताणें मात्र. आनी पळया सभा जाणां ते पाठ करूंक नाका सांडोवंक नाका बदलाक तेंचे पातकां लिपून दवरूंचे खातीर हेरांची पातकां सांगूंक घेन ओ तो खोटो तो तशें करतलो अशें करतलो बदलाम करतले आसा पळय. कित्याक म्हळ्यार तेणी आनीकी त्या पातकांत पडून आसत तांचो आत्मो आनीकी मेला त्या देखूनच. आनी कोण पूण आमी आसात एका काळार आमी मेल्ले म्हणजे देवाची तरच सांगता. एफएस घरां बरयलें पत्र अवसर 2 आनी वळ 1 to 2 कितें सांगता. एफेशियन्स चॅप्टर 2 वर्स 1 to 2 कितें सांगता. तुमच्या अपराधा आनी पातकां वरवीं एक काळार तुमी मेल्ल्यात तवळ तुमी ह्या संवसाराचे खोटे वाटेन चलोवन आसल्यात. अंतराळा वयल्या आत्मीक निवासियांच्या अधिपतीक तशेंच देवाचें उतर मस्तून चलतल्या मदें रास करता त्या आत्म्याक तुमी खाल जावन चलतल्यात. हांगा असले हर एकली एका काळार पातकाक आमी मोर नासले घेना पातकांत आमी मोर नासले घेना मात्र देवाची तर आमी मस्त नासले घेना त्या संवसाराच्या अधिपतीच्या हाताखाल गुलामपणांत आसले घेना. पूण आतां आसा गी ते गरजेचें जावन आसा. एका काळार आसले वय पूण सबादान आनीकी आसात आनीकी भायर येवंक नात. कित्याक तांकां दाखयतले कोणूय नात भायर येवंक ते अपराध दाखयतले पातकी दाखयतले कोणूच ना. पूण आमकां म्हण ते एक उतर आमकां मेळ्ळा मुखार आमकां कळटलें कशें आमी भायर येयला घे म्हूण घेवन कित्याक आमी भायर येयला घे म्हूण घेवन
एका काळार आमी असले देवाचे तर उतर हांव मस्त हांवेंच येयला एका काळार म्हणजे थंय राग हट क्रोध जिद्द भयंकर असले राग म्हणून भारी खाली पियोवचे सिगरेटीचे आनी थोडे परत सांगले साक्षी टायमार केदने पोस्ट जेवलोवचे गाळे दिवचे मालगाड्यांक मान दिनातलो मस्त मारामारी सगळे पुरा म्हणजे थंय असले एका टायमार म्हणजे जेणे आनी उक्त्यान हांवें सांगूंक ना पण इतलो कठीण राग येयल्लो आमगेर एक बायबल आसलें ते बायबल वचून घेवन हांव उज्जैन लास्टचेर आसलो मागीर चिंतलें आसा एकच बायबल ते बी उज्जैन लास्टार मागीर सांगता की म्हजेर डावट येता कित्याक म्हळ्यार हांव मात्र इतले राग परत करनासलो आनी उरले तशें नातले हांव मात्र इतले राग करतलो इतले एक रागान भरलो की बायबल वचून घेवन हांव उज्जैन हांव लास्टचेर आसलो मागीर चिंतलें हो एकच बायबल न्ही गे म्हणून घेवन मागीर हांवें कितें केलें जाणा की ते बायबलाचे मदले एक दोन की चार कितें पेज पिनून काडले ताका पांयान अशें गुड्डून घेवन माडून घेवन थिंपी उडोवन घेवन मातशें पिनून घेवन मागीर उज्जैन वचून घालन तेळा म्हजो राग नेवलो अशें प्रमाणे हांवें एका टायमार केल्लें आसा मागीर तुमी पातयेवचे नात मागीर सभा तेंपा उपरांत हांगासर मागण्या केल्या उपरांत म्हजे कडेन बायबल नासलो सुरू खाली येतलो सुमार एक 6-7 म्हयने हांव बायबलच हाडिनातलो खाली बसून आयकूंक घेवन येतलो मागीर म्हाका एक उर्बा जालें म्हाका बी एक बायबल आसा जें म्हणून मम्मीक हांवें विचारलें म्हाका एक बायबल जाय म्हणून सांगलें मम्मीन सांगलें ताणें म्हाका बायबल घेवंक पयशे नासले मम्मीन सांगलें घरा एक बायबल आसा न्ही की तेतो वर तेतो वाच म्हूण सांगलें मागीर तसो बायबल सदां आनी वाचूंक सुरू केलें सदां अर्द घंटो मुखार घंटो वाचून एक दीस हांव बायबल वाचता 2 कितें पेजी नात एक 4 कितें पेजी दिसना ताळे हे खंय गेले ताळे जेजून सांगलें एका टायमार वस्त बायबल न्ही तुवें पिनून काडलें आतां पळय ह्याच बायबलार तुका जिवीत हांव दिते आसा म्हूण घेवन हांवें चिंतलें हांवें म्हज्या रागा वरवीं म्हज्या क्रोधा वरवीं हांव देवा कितले हांवें सतयला ह्या शिराब गेला इतले हांवें द्वेश केला हांवें चिंतता तो म्हजे हाडा सयत दिवंक ना म्हूण घेवन तशें म्हाका एक नासका उडयतलो म्हूण घेवन इतलो द्वेश हांवें केल्लो एका टायमार तो म्हाका खंडीत नासका उडयतलो म्हूण हांव चिंतून आसलो पण म्हाका ताणें नास जावंक दिवंक ना बगर ताजेच सेवा करूंक ताणें म्हाका उबें केलें की ना गे पळय हे देवाचें काम ते जावन आसा कोण पळय देवाक सड्ड द्वेश करता कोण सड्ड देवाक नाका म्हणून तिरस्कार करता तांकांच देव विसरूंक करता देखून तुमी भियेनाका तुमच्या घरा कोण अशें करतले आसा गे म्हणून घेवन अशें करतले आसा जाल्यार बेगीच तांकां देव विसरूंक करतलो हांगा हाण उबें करतलो पळया प्रेज द लॉर्ड आमेन देखून अशें पातका उक्त्या सांगचें कितें गे म्हळ्यार तुमच्या मदें कितें जालां आसूंक की पुरो थोडे ल्हानशें चिल्लर पातका केला आसूंक की पुरो तुमकां हे पळोवन घेवन तुमकां एक देख जावचें खातीर हांवें सांगचें इतलेंच आनी कांय न्ही आतां ह्या भावाक देव बदलूंक शकता त्या भयणेक देव बदलूंक शकता म्हाका कितें बदलूंक शकना गी म्हूण घेवन त्या पासून आमी पातका उक्त्यान उसरूंक जायची पण 6 जाणांक पातका उक्त्यान उसरूंक केनाका कित्याक पातका विशय सांगतले नात कित्याक सकडे कुडे फुडें सड जावन गेला म्हणटा देवाची तर इजायाचो बूक अवसर 50:6 आनी वळ 10:12 आयजाया चॅप्टर 56 वर्स 10 to 12 आयजाया चॅप्टर 56 वर्स 10 to 12 तातूंत हेडिंग कितें पयलें आयकुया कुरडे फुडारी कुरडे फुडारी आनी कुरडे फुडारी कितें करना आसात इस्रायलाचे पारेगार कुरडे तांकां गिन्यान ना ते मोने फेटे तांच्यान भुंगूंक जायना आड पडून ते सपनेतात न्हीद तांकां पसंद ते खावगी पेटे ते केदीन सुद्दां दोशी जायनात अशें आसात समजणी नातलेले गवळी पळया पोटस तांचो देव म्हणून आमी आयकला फिलिपिकांक बरले पत्रांत वयमू आसले पोटाची सेवा करतले आड पडून कितें स्वप्नां पळयतले मोने पेटे न्हीद तांकां बारीक कुशी आसले आसा जाल्यार तांकां तांच्या वरवीं कितें म्हणी स्वताची जाणवय आमकां आयकूंक मेळटा की पातका विशयांत अपराध विशयान लोकांक ताणें सांगतात की कितें म्हणी तांकां कितें फायदो आसा ते मात ताणें सांगून आसात आनी असल्यांचेच जेजो खंडन करता माथेवच्या वांजलांत अवसर 23 आनी वळ 13 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 13 कितें सांगता हाय तुमकां शास्त्रानो हाय तुमकां शास्त्रानो आनी फरिजेवानो कपटी तुमी सर्गींच्या राजाचें दार मनशांक तुमी मुखामुखी धमतात तुमी जावन भितर रिगानात पळय तुमी जावन भितर रिगानात आनी रिगोंक सोदतल्यांकी रिगोंक सोडिनात पळय ते रिगोंक सोदतल्यांकी तुमी वचूंक सोडिनात तुमी जावनय बाचाव जायनात आनी बाचाव जातल्यांकी तुमी बाचाव जावंक दिनात आज पळय तुमकां आडयतले कोण घे म्हणून घेवन अनभवती तुमकां आडयनात अन्य धर्माची तुमकां आडयनात ह्या देवाची वळख नातली नास्तिकी तुमकां आडयनात आडयतले कोण घे तुमी पळया एक पटी देवाची कोणान सारकी वाट दाखयची आसली देवाची वळख दिवची आसले देवा वरी तुमकां एक बुजवण दिवची आसली या तुमकां धैर्य दिवचें आसलें तेच तुमकां आज आडोवन आसात तीच सर्गींचे दार मुखामुखी धांपून आसा म्हूण सांगता जेजू आनी तसल्यांचें खंडन करना आसा आनी एक खंडन 2000 वर्सां पयलें जेजू सुरू केला आतां आमी मुंदर वयता आसा तितलेंच आतां एक नवें म्हूण चिंती नाकात
हो कोण अशें उलोवंक अशें कुडे फुडार म्हणून हो कोण हेजी प्राय कितले हेजे जाणवे कितले कित्याक जेजून 2000 वर्सां पयलीं सुरू केला म्हणजे बापान लावंक नातले हर एक झाडां उमटून करतलो म्हणजे जेजून सांगला मत्तेच्या वांजलांत अवस्था 15 आनी 13 ta 14 कितें सांगता मॅथ्यू चॅप्टर 15 वर्स 13 to 14 कितें सांगता जेजून तांकां जाप दिली म्हज्या सर्गीच्या बापान लावंक नाटलेले एक जड उमटून काडतले म्हणजे सर्गींच्या बापान लावंक नातले हर एक झड हांव उमटून काडटलो म्हणजे जेजून सांगला आनी आज तेच वावर जावन आसा तितलेच देवाक लोकांक सारकी देख दिवच्या बदलाक सारकी वाट दाखोवच्या बदलाक तांचेच कितें रिती रिवाज तांचेच कितें कायदे कानूना तांचेच कितें जाणव्याची उतरां सावून घेवन देवाची उतर कुशीन दवरून घेवन तांचेच रिवाजांनी चलन आसात पूण निजाकी खरो सेवक कितें करनासा निजाकी पळयत भरलेले सेवकाचें काम कितें जावन आसा आमी आयकुया एजराचो बूक अवस्थो 10 आनी 10 कितें सांगता बूक ऑफ एजरा चॅप्टर 10 वर्स 10 कितें सांगता आमी आयकुया याजाक एजरा उबो रावलो आनी ताणें तांकां म्हळें तुमी सरस्पराक विश्वासघात केला पळया कशें सांगता पळया तुमी सरस्पराक विश्वासघात केला अशें सांगूंक कोणा म्हणून धैर्य आसा की पण पळयत भरलो याजाक कशें सांगता पळय लोकांक तुमी ते सरस्पराक विश्वासघात केला तुम्ही विदेशी स्त्रियां कडेन तुमचे लग्न केला तुम्ही विदेशी स्त्रिये कडेन तुमी लग्न जाल्यात तुमी आनी अशें इस्रायलाचो अपराध आनीकय वाडयला इस्रायलाचो अपराध आनीक वाडला कित्याक ह्या अपराधाक लागून तांणी परत्यान गुलामपणान तांणी गेल्ले 450 वर्सां इजिप्तान तांणी गुलामपणान तांणी आसले देवान तांकां मैजे मनिफात भायर काडले तांबड्या दर्यांतल्यान उतरवन आनी तांकां एक राष्ट्र दिल्लें मात्र ते राष्ट्रान रावंक घरां दिल्ले दाखामळे दिल्ले समृद्ध दिल्ले ग्रेसकाय दिल्ले शांती दिल्ले समाधान दिल्ले दुस्मानचे जैत दिल्ले रायांक दिल्ले प्रावाद्यांक दिल्ले कितें सकट जाय हर एक देवान तांकां दिल्ले पूण ताणें हर एक घेतले खऱ्यांनी जर देवाची ताणें पाठ केल्ले खऱ्यांनी जर देवाक ताणें वळखनासतना ताचे तिरस्कार केल्ले परत बोंबे पुजा मूर्ती पुजा आनी कितें रिती रिवाज पळय ताणें सुरू केल्ले आनी त्या पथकाक लागून घेवन देवान तांकां पयलेच कळीत केलें तुमी अशें करता जाल्यार हांव तुमकां तुमच्या दुस्माच्या हातान घालतलो आनी थंयसर वचून घेवन तुमकां वळख नातले देवाची तुमी सेवा करतल्यात म्हणजे देवान तांकां पयलेच सत्राय दिल्ले आनी तशेंच सांगासर जावन आसलें आनी आज तेच जावन आसा पळया केन्ना आमी खऱ्यांनी जर देवाक आमी सांगता देव आमच्या दुस्माच्या हातान घालता आनी दुस्मान आमकां परक्या देवांची या देव नाही जाल्यांची आमकां सेवा करूंक लागता आज पळया क्रिस्तांव मध्ये कितले लोक देवळांनी आनी कितें करनासतात की ना गी पळया आनी दुस्मान म्हणटा नेबुकडनेझर या आनी कोण बाबिलोनाचो राय येता म्हणजे कितें नाका आतां दुस्मान संवसाराचो अधिपती देवसर तो जावन आसा देखून जेजून एक कडेन सांगलें तुमी देवसरची पिळगी म्हणून सांगली खऱ्यांनी जर देवाची ओळख नातली हर एक तुमी देवसरची पिळगी तुमच्या बापायच्या अपेक्षा प्रमाणेच तुमकां करूंक जाय म्हणून सांगता जेजू एक कडेन धैर्यान सांगता आनी आज ते उतर लागू जाता कोण खऱ्यांनी जर देवाच्या हातान नात जेजू सारके वळखूंक नात आतां जेजूचे वळख आसची दुसरे ताका वळखूंची दुसरे जेजू विशयान कळीत आसची दुसरे आनी ताका सारके वळखूंचे दुसरे तांणी म्हाका जेजूच्या विशयान पुरा कळीत आसा म्हणून सांगला कळ्ळें कोणाक की जेजूची वळख जायना सुरू आमी आयकल्ले जेजूचो पाटलो करूंक आमी तयार आसा की आमकां आमी इन्का करूंक आमी तयार आसा की देवाचे उतरा विरोध कितें सकाळ आसा ते आमी सांडूंक आमी तयार आसा की समाजाच्या क्रिस्तांवाच्या घरांत पवित्र पुस्तक बरें एक नवें घर बांदतात बरें स्टँड करतात थंय आमी अशें करून उसवून दवरतात पण तेच देवाचे तर वासूंक की वासिनात ना ताका मान ना जिवी दिवचें उतर खंय आसा आनी कितें उलोवंक जाय जें आमी देवाची वळख दितले नास बायबल विशयान दवरले नाकात थंय वचनाकात हांगा वचनात म्हळ्यार आनी खंय सर्व आमी वचूंक जाय जें आमी पळय आज कितें सकट जावन आसा गे म्हण घेवन कितें वाचलें परत आमी आयकुया या जागी एजरा उबो रावलो आनी ताणें तांकां म्हळें तुमी सरस्परा विश्वासघात केला तुमी विदेशी स्त्रियां कडेन तुमचें लग्न केलां आनी अशें इस्रायलाचो अपराध आनीकय वाडयला असले पथकां सांगतलो देवाचो सेवक खंय आसात देवाचे मणयारी खंय आसात लोकांक तांचे पथकां मुखामुखी दाखोवन दिलेले खंय आसात आनी पथकां दाखोवन दिताले लोकांक रावूंक कित्याक सिधा धांवतलेच जावंक पडटा ही शिकवण सांगता पसंत जावचें ना ते हांवें भावाताची साक्ष दिले आनी कितें म्हणे म्हाका जालें आजापा सांगले 20 मिनटां सांगले आनी कितें बरें घडीत सांगले भारी ताळे पडटात हा बरें घट सांगले म्हणटात पथका विशय सांगतना कोणाक आयकूंक नाका असले पथका विशय सांगतना ओ देवा सुद्दां आळो म्हाका आयकूंक म्हणलें म्हणून कोणाच्या मतीन तें ना बदलाक हो कोण म्हाका सांगूंक तो कोण म्हाका सांगूंक शिकवणदाराचे विरोध तर दुस्मान जावन गेले पळय सैतांचे खेळ कशे जावन आसा गे पळया आमकां एक पथकाक पाठ कसो एक संदर्भ येयलो न्हय गे म्हणून कोणाक कितें स्विकार करूंक नाका बदलाक कोण उतर दिता पळय तांचे रस्त्यांनी दुस्मान काय दवरून घेवन पळया कोणा विरोध तो झुजून आसा गे पळया सैतान कोण संवसाराचो अधिपती देवसर आनी साबाजानाक देवसरच आसा म्हणून कळ्ळी सैतीना
देवाची ओळख घेनातलेले आज पातका दाखोवचे बदलाक तांकां तांचेच रिती रिवाज दाखोवन घेवन लोकांक आडवटेक व्हरनासत मात्र न्ही एजरान पातका दाखोवचे पयले आपणाचे पातका तो कशें वळखता पळय तातूंत पयली वळ आमी आयकुया एजराचो बूक हांव 10 वळ एक आमी आयकुया. एज्रा देवाच्या मंदिरा मुखार सरपडून आसलो तेन्ना आनी पाताक वळखून घेवन रडत प्रार्थना करतलो तेन्ना पयले आपणाचे पाता वळखून घेवन तो रडता पयले एजरा रडता आपुणूय एक पातकी आपुणूय एक अपराधी आपुणूय एक अपराधी जावन आसा आरोपी जावन अपराधी जावन आसा म्हणून आपणाचे पातका तो पयले कशें वळखता पळय साकटा मुखार रडून रडून कशें वळखता पळय आनी ताचे रडणे पळोवन घेवन सगळे लोक रडता म्हणटा मुखार आमी आयकुया. इस्रायलाच्या दादल्यांचो स्त्रियांचो आनी भुरग्यांचो एक व्हड समुदाय ताचे भोवती एकठांय जालो लोकी गळगळ्यां रडलो पळय लोक कशें गळगळ्यान रडलो म्हूण सांगता पळय. आनी असले बदलावण कशें जाले पयले ताणें गुलामपणांत आसतना तांकां धर्मशास्त्रांनी काही नातले मोजेचे धर्मशास्त्र पण तांणी वाचूंक नातले आयकूंक नातले काही नातले ते पण ताणें विसरून गेल्ले पूण केन्ना ह्यो एजरा तांकां मागीर आसिरियाचो राय तांकां सुटका दिता मागीर तांकां मंदीर बांदूंक अवकाश येता त्या वेळार तो मोजेचे पवित्र पुस्तक तो काडटा आनी धर्मशास्त्रा प्रकार तो लोकांक शिकयतना लोकांक कळटा आमी कितले सुकून पडल्यात कितले आमी पाताक केल्यात आनी तांकां देवाचे तर आयकला उपरांत तांकां समजता आमी पातकी म्हूण घेवन केवळ एक मनशान उलयला वरी कळना खंयचे एक पाताक की न्हय की देखून सुरवात सांगले देवाचें उतर जावन आसा माध्यम जावन आसा देवाचें उतर बरें लागीं ना की पयलीं समजूंक जायची आसा जाल्यार मात तुमी सांडा नातल्यार तुमी केवळ एक दुस्मान कांय दवरून घेवन टिका करून घेवन निंदा करून कांय फायदो ना. आतां म्हजे वयर तुमकां कितें सांगूंक आसा जाल्यार हे देवाच्या उतरांत हे उतर ना जाल्यार म्हाका तुमी सांगीत बदलाक हांव देवाच्या उतरा प्रमाणे सांगता जाल्यार तुमी म्हजे विरोध केला वरी म्हाका कांय लुकसाण जावचें ना म्हाका कोण विरोध करता पळय तांकां तें लुकसाण जातालें. जेजून सांगलें आसा न्ही की जर तर म्हणजे थंय पाताक आसा जाल्यार तुमी उक्त्यान दाखया या हांवें उलयल्लें सूख आसा जाल्यार उक्त्यान दाखया आनी दाखयना जाल्यार कित्याक तुमी उतर स्विकार करिनात की म्हणजे जेजून सांगलें आसा हांवें उलयल्लें सारकें आसा जाल्यार कित्याक तुमी स्विकार करिनात कित्याक म्हाका बदलाम करतात कित्याक तांकां स्विकार करूंक कोण दिना देव दिना त्या देखूनच कित्याक आनी खऱ्यांनी जर देवाच्या हातान ताणें पडूनात देखूनच जायते आपले पात्रां सांगलें आसा तुमी दोनच पक्ष म्हणजे तुम्ही जेवच्या हाताखाल ना जाल्यार खंडीत देवसराच्या हाताखाल आसात आनी देवसराच्या हाताखाल आसता तो तुमकां केदेंकच खऱ्यान जर देवाची तुमकां वळख जोडूंक दिवचें ना ताका आराधन करूंक सोदचें ना दुसरे खंयचे देवा फाटल्यान देव आसा आज करनात आसात जायते लोक नाना तराच्या देवा फाटल्यान वचून आसात कितें कितें करना आसात सुरू हांवें सांगलें न्ही की सभी भगवान एकी हे आज पळय हे धार्मीक वडील म्हणटले धार्मीक फुडारी म्हणटलेच असले उतरां सांगूंक घेवन लोकांक तुमी खंयसर वशेत थंय सरी वशेत हांगाय वशेत आनी अशें जावनूय आसा आनी भायल्या गांवांत पळय कितले इगर्जे परत तांणी हेर जातींच्यांक ताणें इकून सोडले आनी ते इकल्या टायमार सयती हांवें एक विडियो पळयल्ले तातूंत एकलो तांचो एकलो पुजारी येवन सांगता आमी पुराय एकच जावन आसा म्हणून आमच्या उद्घाटना टायमार इनॉग्रेशना टायमार तो आमचो तो ह्या जागी येयल्लो आमच्या सांगाता मेतेर जाल्लो आमच्या मागण्यांत म्हळ्यार अर्थ कितें आमी कॉम्प्रमायज कशें जालो हांव पळया दुस्माना सांगाता मेळून घेवन दुस्मानाच्या हाताखाल पडून घेवन कशें आमी परक्या देवाच्या फाटल्यान आमी आसा आमकांच कळी जायना आनी कोण खऱ्या देवाक वळखता तेजे वळख दितात आनी सकळ लोकच दुस्मान जातले आसा आनी पूण पळया एजरा पवित्रात्म्यान भरलेलो आनी पवित्र पुस्तकाचे जाणवाय आसलेलो पयलीं आपणाची पातकां तो वळखता आनी लोकांक आपणाची तांची पातकां तो दाखोवन दिता कसले बदलावण येता की पळया एजराचो बूक अवस्त्र 10:40-4 कितें सांगता एजरा चॅप्टर 10:44 कितें सांगता आयकुया. हाणी सकटांनी विदेशी बायलांकडे आपलें लग्न करून घेतिल्लें पूण तांणी तांचो आनी तांच्या भुरग्यांचो परित्याग केलो. पळया देवाचें उतर आयकून घेवन तांच्या बायल्यांचो तांच्या भुरग्यांचो ताणें त्याग करून ताणें तयार जाले की पळया तितले पर्यंत देवाचें उतर ताणें खालते म्हण घालें इतलें सुलभ गी बायल्याक आनी भुरग्याक सोदचें म्हळ्यार इतले तेंप ते बी गुलामपणांत कश्टांत आसतना सांगात दिल्ले बायल भुरगीं केवळ देवाच्या उतराक खालते म्हण घालूंक केदो व्हडले मेळ ताणें काडले की ना गे पळया देखून जेजून सांगलें आसा जो कोण म्हजो पाटलो करता तो आपल्या आवय बापायक बायल्या भुरग्याक आनी भाव भयणीक आनी आपणाकच इन्का करून दी ताजो कुरीस घेवन दी आनी म्हज्या पाटल्यान येवन दी म्हूण घेवन केन्ना आमी देवाच्या उतराक आमी खालते म्हण घालतना असले बदलावण आमकां आयकूंक मेळटा पण साबाजानाक हे आयकूंक नाका सांगूंक नाका आनी जेजून सयती पळया आपणाचें मणेरपण सुरू केल्लें पळया पातकी बदारा म्हणून सांगून सुरू केल्लें आमी आयकता मार्क असो वांजेल अवसर 1:15 कितें सांगता मार्क चॅप्टर 1:15 कितें सांगता तो म्हणटलो वेळ भरती जालो वेळ भरती जालो देवाचें राज्य लागीं पावलां
पत्की जिणी बदला पातकीने बदलला आणि बरी खबर सत्माना बरी खबर सत्मा जे सुरुवात केली ते पातकीने बदला म्हणून आणि पातकीने बदलला वरवे मात सगळ्यांचे राज तुमकां लागीं पावताना आणि दुसरे खंयचे वाटच ना देवाचे राज जायचे जाल्यार पयलीं पातकीच्यांनी बदला म्हणून जेजून सांगूंक सुरू केले आज ते सांगतलेच ना जाल्यार बदलाक देवाचे उपदेशच कुशीन दवरूंक घेना मनशान केल्ले कायदे कानूनच देवन आसा म्हणटा जेजूच सांगता आमी आयकुया त्याच मार्काच्या वांजेलांत अवसर 7 आनी वोळ 8 कितें सांगता मार्क चॅप्टर 7 वर्स 8 कितें सांगता देवान दिल्लो उपदेश तुम्ही सोडला आणि मनशान केल्ल्यो रिती रिवाज तुम्ही धरल्यात पळया देवान दिल्लो उपदेश तुम्ही सोडल्यात आनी मनशान दिल्ल्यो तो रिती रिवाज तुम्ही घट्ट धरल्यात म्हणून एका टायमार देवानच तांकां जायते रिती रिवाज देवान तांकां दिल्लो आसा पोरण्याचो आमकां आयकूंक मेळटा आतां बलिदाना विशयान जावन दी या कितें पातका बली विशयान जावन दी या साबाता विशयान जावन दी हात धुवच्या विशयान जावन दी न्हांवच्या विशयान जावन दी या निताळे करच्या विशयान जावन दी जायते कायदे नियम देवान तांकां पोरण्याचलान तसो मोयजा मार्फत दिल्लो आसा देवान तांकां दिला पूण तेणे कितें केलें देवाचे उपदेश कुशीन धरून घेवन तेच घट्ट धरून घेवन तेच देवाचे उपदेश करून सोडले मागीर तेच एक देवाची वाट म्हणून करून सोडली कोण येत फारीजेव शास्त्री आनी कोण सादे सेवपर आसत पळय आनी ह्या वरवीच आपूण देवाचे मणयारे म्हणून घेवन आपणाक तांणी शाबासकी दिवचे ताळे आमी आयकलें न्ही तांकां सिनागोगांनी पयलो जागो जायची तांकां सलाम जायची तांकां पयलो मान जायची तांकां खावंक जायची न्हिदूंक जायची आनी कितें एका आनी पोटाची पुजा करूंक जायची तेच परत तांणी करनच रावले देवाचे उपदेशांनी कुशीन दवरले आनी रिती रिवाज घट धरले पूण आमच्या आतांच्या ह्या काळार क्रिस्तांव समाजांत तुमी पळया आतां हे रिती रिवाज आमी पाळनासा ते खंयचे बायबलांत येयला की ह्या देवान आमकां दिलात की खंयचे म्हणे एक रिती रिवाज अशे बायबलांत येयल्ले आसात की तुमी एक चिंतून पळया आसा जाल्यार सांगा म्हाका आसात की हांव ल्हान आसतना आमचे शेजारी एक 2 जाणां आब आसले आब म्हणल्यार उताप्रायेचे ताणें आब ताणें हांव तेन्ना ल्हान आसलो ते मोंते फेस्त करचे टायमार ताणें आमकां पळोवन हांसचेले हे काले हिंदुवांचे फेस्त तुमी आचरण करतात की म्हणटाले तेणे आमकां आनी तुमकां कळीत आसा जाल्यार हे आतां फेस्त आसा पळय सगळे संवसारान ना खाली एक कारावळी लोकांक मात्र जावन आसा तर हे रिती रिवाज खंयच्यान येयलात आनी कितें तुमी हांगा वेलांकणी गेला जाल्यार थंय कितें करता दिंबे पळोवंक चलचे आनी कितें आपणाक घाय करची आपणाक मार करचे आनी उपास प्राची दंडोणी पुरा करते आसा जाल्यार हे पुरा खंयच्यान येयला इल्लें चिंतून पळया ह्या विशयान देवान 6000 वर्सां पयलींच मोयजे मार्फत देवान सत्र दिल्ले बी आसा हे सकट तुमी करिनाकात म्हणून घेवन आनी त्या लोकां सांगता भरसनाकात म्हणून घेवन आमी आयकुया द्वितीय नियम अवसर 12 आनी वोळ 30 आनी 1 कितें सांगता डिट्रोनॉमी चॅप्टर 12 वर्स 30 to 31 कितें सांगता आमी आयकुया द्वितीय नियम अवसर 12 आनी वोळ 30 आनी 1 देव कशें तांकां सत्र दिता पळया परक्या मनशां सांगता विदेशी लोकां सांगता आसतना तुमी कशें आसूंक जायचे म्हूण सांगता पळया तूं पासांत सपडनासतना रावोंक सत्राय घे एक पावटी त्या राष्ट्राचो नाश जालो म्हणटस तांची देख घेनाका तांची देख तुमी घेनाकात वा तांच्या देवा विशयान विचारिनाका तांच्या देवा विशयान विचारूंक पळोवंक तुमी वचनाकात म्हणून ही राष्ट्रां आपल्या देवांची पुजा कशी करतली कशें करतले तुमचे रिवाज कितें भार क्रिस्तांव एक भारी एक कितें उर्ब आसा आमकां नासूंक पळय थोड्यांक ते आसा ते कले फेस्त कितें रिवाज कशें करचे खंय वतात काले कितें तांचे एक आमकां कित्याक जायचे ते पुरा आतां आमी देवान विसरूंक काडली परजा आमी एक देवाची खास परजा जाल्यार आमकां आनी तांकां कितें फरक आसा जिगिना तांचे आनी आमचे सेम सिमिलॅरिटी जाल्यार आमी तांणी कच्चे बेकस आमी कच्चे बेकस तर आमी देवाची खास परजा कशी जाल्ले आमकां आनी तांकां कितें एक फरक जाले थोड्यांक एक बारीक कशी तांचे फेस्ताक वचून विश करचे तांचे देवांचे नांवां करचे तांकां एक मान दिवचे आनी देवान हे सत्र कितले की वर्सां पयले मोयजे मार्फत दिला अशें तुमी करिनाकात तुमी परक्या लोकां सांगा तुमी बसतात वय तांचे सांगता तुमी आसतात वय तांचे सांगता मोगान रावा तांचे सांगता उलोवन रावा तांकां एक देख दिवन रावा तुमी तांकां उजवाड दिवन रावा जेजून सांगले आसा तुमी संवसाराचो उजवाड तुमी प्रत्येची मीठ जायची ते सांगून तांचे रिवाज तुमी घेवचे न्ही तांचे फेस्ताक तुमी हे करचे न्ही तांचे फेस्ताक तुमी वेचे न्ही तांणी दिल्ले खावचे न्ही आतां हे मोगान तुमी करतात काही अशें करता जाल्यार व्हडना ते काही प्रॉब्लम न्ही ल्हान आसतना आमी तेंच्या मोगान आमी वेतले आसा पूण तांच्यान आमी मेतेर जायनातलें ते नांव अशें ते उसरूंक ना तांचे सांगता भरसूंक ना तुमी बसले जाल्यार तुमकां बी ती आशा येतली आनी तुमी तांचे सांगता रावंक ते रिती रिवाज संप्रदाय तुमी शिकतलात आनी आज ते जावन आसा सगळ्या एक क्रिस्तांव मदेगात
हेर देवांच्या हेर लोकां सांगता बसून घेवन ते सहज करनासत. मात्र न्ही तांतो नसो अवसो 13 आनी वळ 2-4 कितें सांगता. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 13 वर्स 2-4 कितें सांगता. तुमचे मध्ये कोणी एकलो प्रवादी वा स्वप्नेली उपजोवन तुमकां एक कुणा वा अजाप बसयत जाल्यार आनी तुमकां येदोळ ओळख नासलेल्या देवा फाटल्यान वचोंक आनी तांची सेवा करूंक तुमकां आपयत जाल्यार आनी ताणें बसयली कुणा वा अजाप घडात जाल्यार तुवें त्या प्रवाद्याची वा स्वप्नाल्याची उतरां आयकुची न्हय. पळय क्रिस्तांवामध्ये कितले जाणां आज भविश्य गी आनी कितें माट मंत्र करचे गी या अशे मांत्रीक तांत्रीक या आनी कितें ते दोशा हे दोशा काडूंक पुरा कितले लोकांच्या म्हळ्यार अन्य धर्माच्या लोकांच्या हाताखाल ताणें पळोवन आसात. तांकां मान दिवचे तांच्या हाताखाल वेचे तांकां कितें दिवचे म्हजे दोश परिहार कर म्हणून कित्याक हांकां सारकी वाट दाखयतलेच ना जाल्यात देवाची ओळख दितलेच ना जाल्यात खऱ्यानी देवाची ओळख दितले नात देवाची तरेची जाणवाय दितले नात आनी जायत्यांना असले एक पातकां तांणी आसात. हे प्रकारचे न्हय म्हणून देवान साबार वर्सां पयलीं सांगले जावन आसा. तांचे देख तुमी घेनाकात ताणें भियेतात तुमी भियेनाकात ताणें करता तुमी करिनाकात म्हणून सांगता. इजायाचो बूक अवसर 8 आनी वळ 11-13 कितें सांगता. आयजाया चॅप्टर 8 वर्स 11-13 कितें सांगता. सरेस्परान आपलो बळवंत हात म्हजेर दवरून आनी हांवें ह्या लोकांचे वाटेन चलूंक नजो म्हूण म्हाका ताकीद दिवन अशें म्हळें. पळय ह्या लोकांच्या वाटेन आमी चलूंक नजो म्हणून अशें म्हाका ताकीद दिलें. जें सगळें ही परजा गुटमोळ म्हणटा तें तुमी गुटमोळ म्हणनाकात. जशे विशीं ती घाबरता ताचे विशीं तुमी घाबरनाकात ताचे विशीं भियेनाकात. ताणें करता तुमी करिनाकात ताणें भियेतात तुमी भियेनाकात ताणें खंयचे म्हणे पाळटा जाल्यार तुमी पाळनाकात म्हणून देवान हाचे पयलीं जायते फावटी सत्र दिल्ले आसात. मात्र न्ही आनीक वळ आमी आयकुया. माथेवाचो वांजेल अवसर 23 आनी वळ 15 कितें सांगता. मॅथ्यू चॅप्टर 23 वर्स 15 कितें सांगता. जेजो परतन कशें तांकां खंडन करता की आमी आयकुया. हाय तुमकां शास्त्रानो हाय तुमकां शास्त्रानो आनी फारिजेवानो कपाट्यानो एकच एक शीस करचे खातीर दर्यो आनी घाव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडतात आनी एकलो मेळटस तुमचे प्रास धोड्यान ताका हेमकोंडाचे शिक्षेक पात्र करतात. तांकां जनसंदणी जायची लोकांचो जमो जायची सगळें तांच्या पांया तळे येवंक जायची पूण तांकां देवाची वळख दिवंक मात्र नाका. पण एकच एक शीस कशें घेता कितलो तुमी अर्दो संवसार आनी भोंवन आसात आनी कितले तुमी करनासात आनी एक एकलो मेळ्ळा उपरांत तुमच्या प्रास दोड्यान तुमी तांकां येमकोडाक पात्र करनासात म्हणून कशें जेजू तांकां खंडन करता की ना की पळया. पण देवाची वळख दिले जाल्यार तांकां कित्याक आज क्रिस्तांव मध्ये जायते निराशपण आसात देदेस्पर जाल्ले आसात इतले जीवघात कित्याक जावन आसात. आतां 1 म्हयन्या पयलेच आमचेच लेवटा भितर न्ही लेवटाच्या भायर कुशेनच क्रिस्तांवचेच एक कुटाम आवय बापाय आंगणाक म्हण येयल्ले ते दोय घरांत एकले आसले 20-21 वर्साचे प्राय जीवघात करून ते सरले. आतां कितें कारण बरे शिकचे चेडो ते बरे कॉलेजीन शिकून आसले ताका भायल्या गांवांत खंय ऑस्ट्रेलिया खंय काम सयत जायल्लें खंय विजा खाले वेट करनासले खंय इतले पुरा बरेपण आसतना इतले ग्रेस्त कुटुंबान जल्मून घेवन आवय बापाय हांगा नोवेना गेला म्हणून आयकूंक मेळ्ळें आमकां. आनी तशें कशें जीवघात एक भुरग्यांक करयेत कशें एकल्यान देदेस्पर जावेत हे सवाल आमकां आज उपजूंक जायचे. कित्याक आज जीवघात जाता कित्याक आज देदेस्पर जातात कित्याक आज निराशी जातात कित्याक आमकां बरें कश्ट ना गी तर आमी बरें कश्ट उतरून येयल्ले न्हय गी आमचेर कश्ट येना गी कित्याक आज आतां अन्य धर्माचो कोणी एकलो करता जाल्यार ओके खंयच्या म्हणजे 1 लाखांक ओपोवन घेता तांचो देव फटकिरो देव तांणी बोंब्याक पुजा करतात फातरांक पुजा करतात रुखांक पुजा करतात तांचो देव देवच न्हय म्हणून आमी सांगीत. पूण क्रिस्तांवांचे अशें करता जाल्यार कारण कितें हाका कारण कोण जावन आसा जिगोत करूंक. आतां बदलाम करूंक आमकां जाता ताणें तशें करिनात आसले आवय बापायन इल्ले बरें सत्रे करीचे आसले तशें करीचे आसले जायते जाणां सांगतात पूण मूळ कारण कितें जावन आसा. हांगा कितले लोक आसात जीवघात करूंक गेल्ले ते पाटी येयल्ले आसात कितले नात आमचे मदेकात. एका टायमार देदेस्पर जाल्ले आतां आमी संतोशान जिवन आसात एका टायमार निराशपणांत असले आमी आज संतोशान जिवन आसतात. असले बदलावण येवंक येयला जाल्यार कशें येयला कोणा थावन ही बदलावण येयला तर तांकां ते मेळूंक ना जाल्यार कोणातून ती मेळूंक ना. कित्याक ते मेळूंक ना पळया कितले बी कश्ट आसल्यार एकलो आमकां सांबाळतलो आसा म्हूण सांगता. पळया एक जेवशा फाट म्हणलो एक राय आसता जुदांत ताजेर 1 ने 2 ने 3 राष्ट्रां ताचे धाड घालूंक येयल्ली आनी ती 3 राष्ट्र धाड घालूंक येयल्ले टायमार हेंची एक कुळी ल्हानशी कुळी जावन आसली म्हळ्यार 12 कुळी मध्ये एकच कुळी जावन आसली जुदा कुळी उरली 11 कुळीक ताणें ऑलरेडी ताणें सोलविल्ले
आतां ही कोळी मात्र उरली आनी ताका खबर मेळटा 3 राष्ट्रां म्हजेर धाड घालूंक येता म्हणटना तो काही कंगल जायना भियेना या धांवन वचना या जीवघात करिना तो कशें आपणाच्या देवाक उलो मारता आमी आयकुया. इतिहासाचें दुसरें पुस्तक अवसर 20 आनी 9 2 Chronicles chapter 20 verse 9 कितें आमी आयकुया. विघ्न तलवार हां तेस आव्र मारीची पिडा वा दुकोळ आमचेर येतीत जाल्यार आमी ह्या मंदिरा मुखार आनी तुजे मुखार उबी रावतले कित्याक तुजें नांव ह्या मंदिरांत आसा आनी आमचे अडचणेंत आमी तुका उलो मारतले आनी तूं आमकां आयकतलोय आनी आमकां निवारतलोय. तूं आमकां आयकतले मात न्ही तूं आमकां निवारतले मात न्ही ताणें निवारले बी आसा. मुखार आमी ते आयकले जाल्यार तांकां झुजाक वेची सहिती देवान फावो करूंक ना. ते झुजाक गेले आनी लूट कितें वांटून घेवन ताणें येयले कित्याक आमी वळखून सो देवांचो देव धनयांचो धनी आरंभनी अंत तो जावन आसा चरित्रेचो धनी तो जावन आसा. हर एक झूज ताजे ते जावन आसा. तो आमकां हर एक ते जैत दिता म्हणल्यार एक भरोसो पातीने आमकां आसा. त्या देखूनच आमचे सदांच आमी पातीने ताजे एकल्याचे मात दवरूंक जाय. आमचे दिश्टी ताजेर आमी दवरूंक जाय. तातूंत निमाणी वळ आमी आयकुया 12वी वळ तातूंतच 12 आमी आयकुया. तो कशें आपणाचे दोळे सरस्पाचे दवरता की पळया. तर तूं आमच्या देवा तांचेर नितीचें फर्माण कित्याक दिनाय. आमचे विरोध येता त्या ह्या बलिश्ट जम्या विरोध रावोंक आमी अशक्त. आमी कितें करूंक जाय म्हूण आमकां समजना. देखून आमी तुमचे आनी आमचे दोळे तुजेर उबारता. आमचे दोळे आमी तुजेर उबारता म्हणटा आनी तेन्ना देव तांकां जैत दिता. देखून असो खंयच्या कोड्या फुडें रावन आमी पाटलाव करचे नाका. आसतना आमी जेजूचो पाटलाव करया. आमचे दोळे सदांच सर्विस्पाचेर आमी दवरया. तोच आमकां हर एका वायटा विज्ञानान तो निवारतलो आनी हे भाग सगळ्यांक तो फाव करून दी म्हणून हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमीन. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. सर्गीतावन येता जिविताची झर सर्वांक दिता जेजू जिविताची झर. जिविताची झर जिविताची झर जिविताची झर